आयज हांव ह्या सालिगांवच्या होमखणाक खास आयिल्लो आसा आनी खूब उमेद जाता। शिमग्याचो उत्सव गोंयांत वेगवेगळे तरेचे उत्सव चलता तेन्ना खास हांगासर उपस्थिती लावपाक खूब खोस भोगली आनी हांगासर गोंयच्या नामनेचे लेखक रमेश गाडीस हांगासर आमकां मेळिल्ले आसा तेन्ना तांच्या गांवांत येदो व्हडलो उत्सव जाता हाजी म्हाकाय खोस भोगता। सो सगळ्यांक देव बरें करूं आनी अशेंच उत्सव आमच्या गोंयभर जायत रावूं आनी ह्या उत्सवांतल्यानूच आमी सगळे घडटा आनी आमचें दायज मुखार वता तेन्ना अशें दायज आमी मुखार घेवन वचत रावुया आनी ते सांगून देव बरें करूं। थँक्यू। Really excited to be here. I'm very fond of Saligao. I know Saligao very well, but this is something I've never been to, and it's such a vibrant tradition. What a day! I've actually often come to Feast Saligao Church, which is opposite, but over here to see a couple of thousand people, and I understand hundreds of people are going to be doing the firewalking. What an amazing living tradition! It's something really we should be all proud of. I hope that in future years more people come to participate as well as to view it. तेन्नाच आमी अशें आमकां कशीच इंजरी जाल्ली ना आनी हे ट्रेडिशनल लोकांक दिवसान दिवस वाडलेले आहा आनी कोणाकूच कांय अशें हे त्रास जाल्ले ना आनी कोणाचें अशें कसलीच हे शिवराक हें अशें कितेंच हें करपाक कोणूय कोणाच्यान वचूं येता। ओके थँक्यू। अशें कितें की कितें अमकें खावन वचोंक ना हें कांयच ना अशें कांयच आनी हे सगळें चड करून हें घेतलां सगळें श्रेय म्हणटा ते गाडी साखळकर हेंच्या फॅमिली खातीर हें करतात हे होमखणाक ती प्रथा। ओके सगळ्यांक देवाक पयलीं सांगणें करता आनी सगळे लोक जमोन थंय देवाक नाल्ल दवरून सगळे पांयां पडटात आनी सांगणें करता आनी मागीर देवूळ हांगा धांवपाक स्टार्ट करता। कितल्या वर्सां पासून ही म्हाका आतां जाली 1909 वर्सां 89 ती हांव आतां 60 वर्सां पासून हें काम करता 60 वर्सां पासून। पयलीं आमी चुडटांचो उदक घालताल्यो आनी त्या उज्यांतल्यान वयताल्यो आतां दोळो घालता तेन्ना खूब लोक गरीब न्हू पयशे नासले लोकां कडेन आतां सगळे जाण पयशे काडटा जावं कोणूय एकलो दोळो घालता आनी त्या दोळांक होमखणांतसून लोक वयतात सगळे बायलो भुरगीं चेडे सगळे वयतात। खंयच्या खंयच्या वाठारांत लोक येता आख्खो सगळो कालांगूट साळगांव सगळो लोक येता हांगा सगळ्या वाड्याचो लोक येता ते क्रिस्तांव हिंदू अशें कांय ना हांगा कोणूय व्हरप हे कितेंय कर कसोय वचूं येता ते कोणाक कांय जायना ना। खंयच्या वर्सां स्टार्ट केलें ती विचारता सांगलें सांगलें 1964 फावंडर सारके आम्ही सांगू शकता की बाई आमचे फॅमिली ट्रेडिशन काय आमचे आधीपासून आमचे फॅमिलीसून स्टार्ट जाल्ले आता हे आमचे सगळे गांवचे जाल्ले हा आणि गांव आमचो सगळ्या सतत आमच्या वांगडा आसता आणि गांवचे लोक सगळे आणि हे आमचे होमखण म्हणजे कितें आहा आमच्या नव्या दिसाक हे जाता पळय आमची होलीचें हें जाता तेच्या पासून नव्या दिसा हे आमचे स्टार्ट जाता नव्या दिसा आणि हे होमखण आहा पळय ते खूब पयलीं पासून आहा पूण आमच्याच घराण्यासून स्टार्ट जाल्लें आहा पूण आमचे हे ग्रामस्थ आहा पळय ते सगळे एका हितून सहभागी जाता आनी आमचे बरोबर सदांच रावतात ते आनी ताका लागून हे उत्सव आमचो वर्सान वर्स वाडता। तुमी पळयता कितले हजारांनी लोक हांगा जमलेले आहा आनी हे एका आमच्या होमखणाक सालिगांवचेच न्हू कालांगूट सगळे सराउंडींग आमच्या बार्देश एरियेतले तशेंच भायले सगळे पेडण्या बिडण्या सगळे एरियेतले लोक आमचे ह्या होमखणाक येतात आनी हे होमखणान आजून पासून कोणाक अशें देवाची कितें इंजरी जावना जावं कोणाक बाधा जावना आजून पासून हितून आमच्या बापायन सांगला त्या प्रमाणे सगळे लोक कितेंय खावन येतात तशें कांय हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम सगळे हितून वयतात पूण आजून कांय प्रॉब्लेम ना देवान सगळ्यांक सांबाळलें शर्वाणी वेताळ आनी ग्रामस्थ म्हणटा ते सगळे बाकीचे आनी आमच्या गांवच्या लोकांच्या आशिर्वादान म्हणटा ते हें बरे भशेन चलता आनी अशेंच आमी मागता देवा कडेन सदांच सगळे जाण भावकेन चलोन हे आमचे जे होमखणाचे ह्या प्रथा आहा ती सदांच फुडें व्हरोंक जाय आनी अशीच उरची अशी आमची इच्छा आसा। तुम्ही गावचे आम्ही
आय एम शांताराम केरकर साळगांव. आम्ही लहानपणापासून या होमखंडात 1964 पासून वयता. पणजे होमखंड आधीपासून आणि हे धूमधमाजान करतात. आणि ह्या आजोबांना माझं चुलते भारत आलो आपण सगळे मध्ये तो पयलीं सगळे करतालो, कळस करतालो, कळसांसून उच्चेर घालतालो आणि तो कळस घडी फाटी